केन्नाय तुमी मुयांक पासयेक वतना पळयला किंवा कुल्लेक पासयेक वतना पळयला वा खंयच्याय कोल्याक पासयेक वतना पळयला? हांवें पळयला आनी खूब फावटी. कांय वेळा धडपडत आपल्याच संवसारान गुल, सेल्फी काडपाक रावना आनी गजाली मारपाक लागले चलपाक पासयेक. हे फावटी थारयलें पासयेक वचप. पासयेक वचप ह्या पासयेक वचपी जिवां बरोबर तांच्या संवसारान. थंय सगळे कायदे तांचे, तांकां कोण आडयना. सो वचपाचें थारयलें तांकां मेळपाक. पयलीं रायबंदरा आनी मागीर मांडवी न्हंय ओलांडून पलतडी पावतात चोडणा. हांव गेल्लों तेन्ना मात मांडवी तांडव करताली. पावसान तिका कुतायल्ली म्हूण घडये जायत. हांव तातूंत पडूं ना. मांडवी हुपलो आनी पावलो चोडणा, डॉ. सलीम अली पक्षी अभयारण्यात. आतां अभयारण्य म्हणजे सगळ्या जीव जंतूक थंय अभय, आनी अभय म्हणजे आमी म्हणटा तशें भिवपाची गरज ना. आतां ह्या अभयारण्यांत रावपी जीव जंतूकूय तशी भिवपाची गरज ना. आमची मोख मात वेगळी आशिल्ली पासयेक वचपाची. मुये बरोबर, कोल्या बरोबर, कुल्ले बरोबर, बगळ्या बरोबर. तर नमस्कार आनी येवकार तुमकां. येवकार तुमकां न्ही, येवकार आमकां मँग्रोवची शान न्हेशिल्ल्या ह्या सुपुल्ल्या वाठारांत. मँग्रोव कोंकणींतल्यान खार फुटी म्हणटा. मुयेक, कोल्याक, बगळ्याक आनी कुल्लेक मेळच्या पयलीं जाणून घेवया ह्या खार फुटी विशीं म्हणजे मँग्रोव विशीं. आमी जशे नाकांतल्यान श्वास घेता तशी खार फुटीची झाडां मुळांतल्यान श्वास घेता. म्हजें हें गिन्यान पुस्तकी न्हय. डॉ. सलीम अली पक्षी अभयारण्यांत पावतकर गिन्यान आपोआपूच येता. चड तकली वापरपाची गरज ना. थंय जाग्या जाग्यार गिन्यान शिपुडलां. तुमी फक्त थंय वचून तें एकठांय करप. तर विशय आशिल्लो मुळांचो. थंय बरयल्लें आशिल्लें ऑक्सिजन उणावाचे मातयेन जिती रावपाचे नदरेन खार फुटी वनस्पती तयार जाल्ल्यो आसता. ह्या खार फुटी मदल्यान वतना एक वेगळोच अणभव येता. सामको पिक्चराचो, निरोबी जाल्ले भशेन. दोनी वटेनी झाडां आनी उदक आनी एक पायवाट. खंय वता ती मागीर पळोवया. सद्या तरी वाटेवयलो आनंद घेवया. पयलीं येता एक ल्हानसो पूल आनी मागीर एक लांबचे लांब पूल बांबून बांदलेलो. मुयांचो, कुल्ल्यांचो हो अटल सेतू. खार फुटी म्हणजे मँग्रोव्स आनी एका जाग्यार आमी पळयली आमच्याच मदल्या एका मनशान केल्ली मदानपणां. थंय प्लास्टिकची बाटली उडयली. ही बाटली उडोवपी मनीस जरी पासय पळयता जाल्यार फुडले फावटी बुद्द घे बाबा, असलें कांय करूं नाका. आसूं, आमी आमचो मूड पिड्ड्यार करप ना. तुमी केन्नाय मँग्रोवची नर्सरी पळयल्या? आमी पळयली मँग्रोवची नर्सरी. आमी पयसच्यानूच पळयली. घेतले एक वेगळोच अनुभव. काडले कांय फोटो आनी लागले पायवाटेन फुडें. वाटेर मेळटा खुबशे मड फ्लॅप्स. आमकां घडये तो चिकोलसो दिसत, पूण ती एक सैमाची करामत. सैम म्हटल्यार नेचर. हालीं भुरग्यांक सैम म्हटल्यार कळना. तर न्हंयच्या वा भरतेच्या उदकान हाडून उडयल्ल्या गाळाक लागून रेबट वाठार तयार जातात. वयल्या वयर पळयतकर ते जिवीतहीन म्हणजे लायफलेस दिसता, पूण लागच्यान पळयतकर आमकां तातूंत शेवणीं, समुद्री जीव, किडे तशेंच ल्हान कट्टेधारी प्राणी दिसता. कांय रहस्यमय जीव पळोवपाची बऱ्यांतली बरी सुवात म्हटल्यार हे रेबट वाठार. अभयारण्य हें. हांगा सगळ्या जिवांनी आपलो संवसार नटयला. एके वटेन संवसारभरांतले पक्षी हांगा येतात जाल्यार तेच वेळार जमनीर ल्हानसान बुराकांनी एक एक जीव जगता. आमकां आमच्याच जगांत रावपाची संवय. ह्या जिवां बरोबर कांय वेळ काडात. गोंयकारांनो,
तुमकां गोंय आपयता येयात निसर्गाच्या ह्या जादुई दुनियेंत। येयात डॉक्टर सलीम अली पक्षी अभयारण्य चोडणा।